भायल्या खंयच्याच ट्रकांक खनिची येरादारी सुरू करपाक दिवचे नात असो खर स्टँड दिवचल ट्रक ओनर्स असोसिएशनान घेतला। पळयात पुराय बातमी। थळाव्या ट्रक चालकांनी 2 दिसां आदी खण येरादारी थांबयल्ली आनी थळाव्या दोनूय आमदारांकडेन बसका घेतिल्ली। भायल्या खंयच्याच ट्रकाक खनिची येरादारी सुरू करपाक दिवचे नात अशी खर शिटकावणी ट्रक मालकांनी दिल्या। दिवचल ट्रक ओनर्स असोसिएशनान दिवचलच्या खनीत भायल्या ट्रक चलोवप्यांचो खर विरोध केला। दिवचलच्या खनींचो फायदो दिवचलकारांक जावपाक जाय, दिवचल ट्रक मालक संघटनेच्या अध्यक्षान म्हळे। तशेंच कांय वेळार ड्रायव्हरांचो पगार दिवपाक लेगीत कठीण जाता म्हण ताणें आपले उत्फर्के मांडले। जी मायन बिचोले स्टार्ट जाली पळय, ती मायनीचो फायदो म्हणटा तो आमकां सगळ्या बिचोलकारांक हो मेळोंक जाय, हो प्रामुख्यान मेन मुद्दो आसा। जेणे कितें जो ट्रान्सपोर्ट जो आसा पळय आमचो हांगासलो, तो ट्रान्सपोर्ट आमचे सेजा मायनींग ट्रान्सपोर्ट असोसिएशन जे आसा पळय, ते असोसिएशनाच्या माध्यमांतसून जावंक जाय। आतां तो ट्रान्सपोर्ट करता आसतना आमचे जे रूट आसा पळय ते आयडेंटिफायड जाल्ले आसा रूटाचे, आनी त्या रुटाचेर जो कितें ट्रान्सपोर्ट येतलो पळय ते मागीर ओर आसूं, रिजेक्शन आसूं जावं बाकीचो कसलो आसूं हेचेर, तो सगळो म्हणटा ते ट्रक ओनर असोसिएशनाच्या माध्यमांतसूनच ट्रान्सपोर्ट जावपाक जाय। हो पयलीं पासून चालू आसा ही प्रथा हेचेर। पूण आतां जी वेदांता ही जी कंपनी येयल्ली आहा पळय हेचेर, हांच्यांनी कितें केलें हेचेर, तिचो आमचो ट्रान्सपोर्ट चालू आसतना सुद्दां हेचेर ते सद्या आमकां तरी रिस्ट्रिक्शनाच्या माध्यमांतसून आसूं जावं लोड रिस्ट्रिक्शन आसूं, टायम रिस्ट्रिक्शना माध्यम सद्या काम मेळना। तरी आसतना त्या कामाच्या हेचेर आमी ते पद्दत आसा तशें सद्या तरी करुया म्हणून, कित्याक थोडे तरी त्रास काडचेच पडटले अशें म्हणून आमी हें करता। आनी आमचो एफर्ट चालू आहा, गव्हर्मेंटा कडेन चालू आहा, कंपनीचो चालू आहा की टायम वाडोवन दिवचो, अवर्स वाडोवन दिवचे अशें म्हणून ते। पूण इतलें करता आसतना म्हणटाना हेंच्यांनी म्हणटा ते मुद्दाम आमचो जो रूट आहा पळय त्या रुटाचेर ज्यो तुजो SK खेतान म्हणून जेका जो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा पळय हेचेर हांगासर तेंच्यांनी आयन ओर काडपाचो, तेच्यो एडिशनल गाडयो ह्या आमच्या रुटाक घातले हेचेर, आनी आमचें काम आहा पळय तें तांकां दिवपाचो तेंचो प्रयत्न केलो। तें काम म्हणटा तें आमी हांगासर आडयल्लें आसा, कित्याक खंयचेच परिस्थितीन म्हणटा ते आमचो जो रूट आहा पळय त्या रुटाच्या हेचे माध्यमांतसून म्हणटा ते आमी कोणाकूच हांगासर ट्रान्सपोर्ट करून दिवचें ना हेचेर। पूण आयज आमकां अशें दिसलां की आमी जे ट्रान्सपोर्टेशनाच्या माध्यमांतसून जे कितें आमचो इनकम जाता पळय आयचे घडी पळोवपाक गेल्यार जे गाडयो चलता पळय आमच्यो ते चलता तितूनसून ड्रायव्हराचो पेमेंट सुद्दां दिवपाक आमकां मुश्कील आसा, हें तांकांय खबर आहा। तरी आसतना आमचें काम काडटा आनी दुसऱ्याक दिता, जावं हें कामसून बाबा तुमकां सफिशियंट इनकम मेळना, आमी वारंवार तांकां सांगता। जेन्ना रिजेक्शन ट्रान्सपोर्टेशन करपाचें आहा पळय त्या टायमाचेर ते काडटा आनी दुसऱ्याक दिता, म्हणटा आमी ओगी कशे रावताले आहा। हेका लागून ही मायन म्हणटा आमचे स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन आसा तांकां, ज्यो SK खेतानाच्यो ज्यो 10-12 टायरांच्यो ज्यो व्हेकल्स भितून हेवी ड्युटी व्हेकल्स घातलेले पळय त्यो म्हणटा त्यो पयल्यो तेणी भायर काडपाक जाय। ट्रान्सपोर्ट कंपनी चालू जाली आनी ट्रान्सपोर्टूय चालू जालो। ह्या 12 वर्सां कंपनी बंद आसतना आमी सबंद सपोन गेल्ले, ट्रकवाल्यांक कांयच बेनिफीट नासलो। आनी तरी पूण आमी कितें केलें, आमी ह्या वटेन त्या वटेन रिणां काडून आमच्यो गाडयो सांबाळून दवरल्यो आनी कंपनी चालू जावपाक, मायनींग चालू जावपाक गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाक लोकलांनी आमी सगळ्यांनी आमच्यो सायनी मारून हियरींग हें करून हेजिटेशन करून आमी कंपनी चालू केल्ली। आनी आयज कितें जालां, काम आमकां लेस ना, आनी आमच्या कामार कितें केल्यार दुसऱ्यांच्यो कॉन्ट्रॅक्टाच्यो गाडयो घालून काम चालू करतात। आमचो एकूच आमचे इंटरनल रूट्स आनी आउटर रूट्स हे आमकां मेळ्ळ्या पुरो बस, आनी कांय नाका। खेतानाच्यो ज्यो गाडयो येयल्ल्या त्यो मातशें तेंच्यांनी भायर काडल्यो। म्हणजे तुमची मागणी आहा की तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचे बंद करपाचे? ते बंद करता, आमकां तेंच्यांनी कांय प्रॉब्लेम ना, आमचे फक्त आमचे रूट्स आमकां मेळोंक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।